म्हाका दिसता काही रुलींग साईड जे MLA आसात त्यांचे पर्पजली टायम चड घेवप म्हणजे मुद्दम आरती परती क्वेश्चन विचारून चड टायम घेवप काय कितें खबर ना किंवा मिनिस्टरान सुद्दां रिप्लाय येता आसतना क्वेश्चन सप्लिमेंटरी कोण तरी विचारता भलतेच क्वेश्चन रिप्लाय दिवप आनी टायम वेस्ट करप हावजाचो अशे प्रकार घडला कित्याक आयज अनेक बरे क्वेश्चन आनीकय आसले मिनिस्टराचे कोण अटॅक करता जाल्यार थंय खंय तरी तो टॉपीक मेन टॉपीक आसा तो डायवर्ट करप आनी भलत्या कडेन उलोवप जाता हें अशें आसपा जायना गोंयचे प्रश्न जर सुटीव जातले जाल्यार विरोधकांक टायम सफिशियंट दिवपाक जाय ते प्रश्न मांडपाक आनी सरकारान ते चॅलेंजींग घेवपाक जाय किंवा ते सुटीव करपाक तर उलोवचे पयलीं जर आवाज दामून दवरपाचो प्रयत्न जालो जाल्यार ते सुटीव जावपाक शकनात आनी आमी एक रिक्वेस्ट काल केल्ली आसा हांवें जेन्ना बिजनस एडवायजरी कमिटीच्या मिटिंगेक हांवें स्पिकरांनी विनंती केल्ली आसा कमिटी फुड्यान स्पिकरा कडेन की इतलेंच की जे सीएमा लागून थोडो फेरबदल करचो पडटा थोडो पोस्टपोन करचो पडटा बरें आहा कित्याक हेल्था बद्दल आमी बी हें आसा आनी तांकां बरें जावन येवचें अशें मागतातच पूण तेणी म्हणटा त्या प्रमाणे 7-8 दिसां भितर ते रिकवर जातले येतले अशें ताका लागून आमी अशें हें केल्लें आसा हांवें थंय म्हणलें आसा की तशें जाता जाल्यार 21 तारखेचें सेशन जर 21 मार्चाक काबार जावपाचें आशिल्लें ते 31 मार्चा पर्यंत सुद्दां आनी 10 दीस वाडोवन काबार करपा जाता सगळे दीस कांयच कमी करनासतना तर कित्याक नाजाल्यार आतां जर तुमी जर 4 म्हयने 5 म्हयन्या खातीर जर पोस्टपोन केलें जाल्यार सद्याचे इश्यू जे आसा ते कशें हें करतले आतांचे इश्यू आनी 5 म्हयन्यांनी घेवप म्हळ्यार शक्य ना ताका लागून हे 4 म्हयन्या भितर केन्नाय असेंब्ली घेवपाक जाता अशें म्हणटा जाल्यार 4 म्हयने जायसर रावची न्ही अशें हांवें काल म्हणलें आसा आनी म्हाका स्पिकरान सगळ्या हुजीस म्हणलें आसा की लिडर ऑफ हावस आयले उपरांत तेजेर डिस्कस करून परत जाय जाल्यार एक BSc मिटींग आपोवया आनी हावस एक जावं मागीर परत कंटिन्यू करून किंवा परत आपोवन एक 8 दिसांनी 10 दिसांनी घेवन मार्चाकच 31 मार्च पर्यंत कंप्लीट करूया अशें म्हणलेलें आसा पूण हें करचें आमकां एलाव करचें